राजकारण पॉलिटिक्स भाव भयणींनो हाचे विशीं आमी जायते फावटी घडये उलयल्या आनी हांव जाल्यार सदांच उलयतां. थोड्या जाणांक सेरमांव आयकूंक पासून बरें दिसना, सदांच पॉलिटिक्स उलयता आमी फादर. जाल्यार आमी ल्हान आसतना आमकां एक सिविक्स म्हणून सब्जेक्ट आसलो, तुमी शिकल्यात आसतली, हिस्ट्री एंड सिविक्स. अजून आहा जाल्यार हांव नकळो आहा हिस्ट्री एंड सिविक्स. हे सिविक्स म्हणटा तातूंत आमी खरीच भाशेन आमच्या ह्या राजकारणाचें शिकता भुरगीं आसतनाच. आनी खरेपणी ती सिविक्स आमी जरी तर शिकत जाल्यार तें एक व्हडलें बेसांव, एक आशिर्वाद म्हणल्यार जाता. इट इज नॉट अ डर्टी गेम. आमकां इस्कॉलान तें शिकोवंक ना की पॉलिटिक्स इज अ डर्टी गेम म्हणून. आमकां पॉलिटिक्स कितें तें बरे भाशेन शिकयल्लें, पूण खंय तरी आमच्या मनान हें सिविक्स म्हणटा तेन्ना समजूंकूच ना आमी. जाल्यार एक नदर आयज मारुया. आमचें राजकारण कितें? आमचें भारताचें राजकारण डेमोक्रेसी, लोकशाही. आनी ती लोकशाही आमकां घडून दिल्ली 1950 वर्साक 26 जानेवारी तावन आमची कॉमेस जाल्या. रिपब्लीक डे अशें आमी ताका म्हणटा. आमची इंडिपेंडन्स डे आसा ती दुसरी, पूण खरीच भाशेन ही रिपब्लीक डे 26 जानेवारी एकदम गरजेची, कित्याक थंय आमचो सरकार घडून येता वा आमचें राजकारण घडून येता. आनी आमची लोकशाही जी आसा ताका हे आमचें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जें आसा, आमचें संविधान आसा, ताणें 3 खरीत खांबे दिल्ले आसात. द 3 पिलर्स: एक्झिक्युटीव, लेजिस्लेटीव आनी ज्युडिशरी. हाचे विशीं आयज सिविक्स लेक्चर असो करुया धाकटोसो. सेरमांवूच म्हण धरया, पूण लेक्चरूय बी, कित्याक आमी विसरलेलीं आसा, आमकां समजना आमी कितें कोत्ता, खंय वेता. जाल्यार आमचे लागीं आसा आमचो लेजिस्लेचर. आतां लेजिस्लेचर म्हणटा तो कोण? लेजिस्लेचर म्हणटा तो आमच्या भारताक पार्लमेंट म्हणलेलो आसा. स्टेट लेवलाक आमची असेंब्ली आसा. हो जो पार्लमेंट आसा तातूंत 2 घरां आसात, 2 हावजीस, राज्यसभा आनी लोकसभा. दोनूय गरजेची. लोकसभा आसात तातूंत आमकां स्पीकर, जो स्पीकर आहा तो हेड. आमचे असेंब्लीनूय तसलो आसा. असेंब्ली आसा ताचो हेड जो आसा, लेजिस्लेटीव हेड, तो स्पीकर. तशेंच राज्यसभा आसा ताचो चेअरमॅन आसा. आमकां असेंब्लीन तसलो हो दुसरो हावज म्हणटा तो ना. जाल्यार दुसरो भाग जो आसा तो एक्झिक्युटीव. एक्झिक्युटीव म्हणटा तो जें कितें लेजिस्लेचर आसा तांणी जें नियाळ्ळां वो ते निर्णय घेतल्यात ते वेव्हारान घालपाक. म्हणटच लेजिस्लेचर म्हणटा ते कोण? बो करून आतां लोकसभा म्हणटा ते लोकांन विचून काडलेले. लोकसभा लोकांचे आमचे असेंब्लींत आसात. 40 आमदार म्हणटा ते आमी विचून काडलेले. आनी तांचो कायदो कितें? तांची ड्युटी, तांची जबाबदारी कितें? वेगवेगळ्यो पॉलिसी ज्यो आमकां करपाक जाय, आख्ख्यो 5 वर्सांक तांकां आमी काडटा. ह्या 5 वर्सांक आमचें जॉब कशें जातलें, आमचो कारभार कसो जातलो, हे सगल्यो पॉलिसीज ज्यो आसात, कायदे जे आसात, ते ताचे विशीं भासाभास करपाचे, ताचे विशीं तांणी निर्णय घेवपाचो आनी त्या उपरांत ते मागीर मुखार दिवपाचे. एक्झिक्युटीव जो आहा तो मागीर वेव्हारान घालतलो. ह्या पासत सुरवातेकूच जो लेजिस्लेचर आसा तातूंत आमी जे मनीस धाडटा ते समजता तसले जावपाक जाय. तांकां ते शिकलेले आसपाक जाय. कांय समजना तांकां वो बेश्टेच पॉप्युलर आसा म्हूण, जांचे लागीं पयशे आसात म्हूण ते थंयसर वचत जाल्यार पयलींच सुरवात जाता थंयसर सगळें पाड घालता. आनी अशें जाल्लें आसा. आमी बोंडे आसात तांकां धाडलेले आसा, तांकां कांयच कळना तांकां, आनी ते फकत आपणाचीच ड्युटी तांकां खबर नासतली आयज आमच्या लेजिस्लेचरान आसात. देखून मागीर तांकां डिव्हलपमेंटाचो उगडास येता. जाल्यार हो डिव्हलपमेंट जो आमकां जावपाक जायो, जो डिव्हलपमेंट आमी म्हणटा, एक्झिक्युटीव जो आसा ते वेव्हारान घालतात. जाल्यार एक्झिक्युटीव म्हणटा तो कोण? एक्झिक्युटीव म्हणटा तो पयलो आमचो प्रेजिडेंट. भारताचो प्रेजिडेंट जो आसा, सद्याक आमचो प्रेजिडेंट आसा रामनाथ कोविंद. तो सगळ्या आख्ख्या देशाचो हेड. लोकसभेन गव्हर्मेंट जो आसा, एक्झिक्युटीव, ताका आमी गव्हर्मेंट म्हणटा, तेजो हेड प्रायम मिनिस्टर. आमच्या असेंब्लीन चीफ मिनिस्टर ताचो हेड ऑफ द गव्हर्मेंट. आणि हेड ऑफ द स्टेट गव्हर्नर.
प्रेसिडेंटाचे पावटी बरे भशेन समजून घेवया हें. जाल्यार हे हेड आसा ताचे बरोबर कॅबिनेट आसा. आतां कॅबिनेट म्हणटा ती मिनिस्टर्स. कितले मिनिस्टर आसचे? भारताच्या आमच्या देशाक जायते मिनिस्टर आसतात, 50 वयर मिनिस्टर आसात. आमचे राज्यांत आमकां मिनिस्टर आसात आनी चडशे आमी पळयता केस्तांवां झगडीं जीं जातात ह्या आमच्या वेंचून काडलेल्या आमदारां मदें आनी गव्हर्मेंटान भितर सरतात ते उडक्यो मारतात ते भायर. म्हाका मिनिस्ट्री मेळूंक ना. मिनिस्ट्री म्हणटा ती जावपाक जाय, हांव कॅबिनेटान आसपाक जाय. जाल्यार हे एग्जिक्युटीव वेव्हारान घालपी आसा तांकां एग्जिक्युटीव म्हणटा. म्हणटच एके वाटेन आसा आमचो लेजिस्लेचर, दुसरे वाटेन आसा एग्जिक्युटीव. हो एग्जिक्युटीव हेड म्हणटा ताका एक कॅबिनेट सेक्रेटरी म्हणलेलो आसा आनी तो जायते हे जे निर्णय आसा ताची सही आसतली. आमकां आमच्या गोंयांत चीफ सेक्रेटरी म्हणून आसा. आतांच आमचो बदललेलो आसा. नवो चीफ सेक्रेटरी आमच्या गोंयांक फावो जाल्लो आसा. थोड्यांक आमकां खबर पासून बडी आसची ना. जाल्यार चीफ सेक्रेटरी हो कॅबिनेट सेक्रेटरी म्हणटा तो हेड ऑफ सिवील सर्विसीस. म्हणजे जें कितें आमच्या लेजिस्लेचरान पास जाल्लें आसा तें आमकां लोकांक पावोवपाक हो हेड. जाल्यार भाव भयणीनो, आयज आमी पळयता की आमीच विचून काडलेले आसात. तांकांय खबर ना आनी घोडी आमकांय खबर ना. आमी सिविक्स आहा ती विसरलेले आसात. इस्कॉलान शिकयलेली ती आतां आल्ताराचेर शिकोवपाक पडटा परतून. जाल्यार डिवेलपमेंट म्हणटा तो कोणाचो जावचो? आमकां सांगलेलें आसा फकत मिनिस्ट्रीन जरी तर तूं आसा, गव्हर्मेंटान आसा जाल्यार डिवेलपमेंट जातलो. व्हडली फोट आनी जे कोण आमकां आमचे आमदार मंत्री सांगतात ते व्हडले फोटींग आनी असल्या फोटिंगांनी थंयसर आसपाक फावना. तांकां आमी थंयसर दवरपाक फावना. तांकां देंवोवपाक जाय, धाडपाक जाय घरा, कित्याक तांकांच खबर ना. डिवेलपमेंट म्हणटा तो आख्ख्या राज्याचो आनी आख्ख्या देशाचो. मिनिस्टर आसात तांचो न्हू. जाल्यार आमकां सांगलेलें आसा म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिवेलपमेंट जायना देखून हांवें उडकी मारली, बेबो जालो. हें सांगून जे गेल्ले आसात तेय व्हडले फुटींग आनी तांकां परतून लोकां मुखार येवपाक कसलोच हक्क ना आनी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, मॉरॅलिटीच ना. हें लोकांक समजोवपाक जाय आनी असले येतात तांकां सांगपाक जाय आतां पयलीं बस नाजाल्यार इस्कॉलान परतून वच, सिवीक सारकी शीक आनी ती शिकल्या उपरांत मागीर तुका वेंचून काडया. म्हणटच भाव भयणीनो, जे लेजिस्लेचरान आतां भितर सरपाक सोदतात, आतां एलिसांवां पॉलिटिक्स म्हणल्यार एलिसांव न्हू, हो फकत एक भाग. पूण आमचें आख्खें एटेन्शन जें आहा तें फकत ह्या 5 वर्सांचे सुरवातेक जें एलिसांव जाता ताचेरूच उत्ता. आनी आमी फटवल्या, कित्याक आमी समजल्या पॉलिटिक्स म्हणल्यार इलेक्शन. ना, हें चुकीची समजण. पॉलिटिक्स म्हणल्यार इलेक्शन न्हू. इलेक्शन म्हणटा ती एक सुरवात केल्या उपरांत आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी आमी आदीं फुडें समजूंक जाय. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक पडोवन थंय हें जाता, थंय तें जाता, हें पळोवन आमी बोवाळ मारता, आमकां हें जाय तें जाय. जे भशेन हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां सामुएलाच्या पुस्तकांत इस्रायल पोरचे लागीं राजा नासलो, पूण दुसरे राज्यां जीं आसात, दुसरे टॅरिटरीज आसात तांचे राजा म्हणून आसले. इस्रायलाचो वो ह्या जुदेवांचो देव राजा जावन आसलो देव. गॉड इज आवर किंग. आनी केन्नाच कोणाक कांयच चूक जावंक ना. गव्हर्नन्स जें आसा तातूंत कसलीच चूक जावंक ना, कित्याक देव राज चलयतालो. आनी देव राज चलयता तेन्ना ह्यो ज्यो देवान वस्तू सांगल्यो मागीर सामुएलाक, तुका राजा जाय जाल्यार हें जातलें. हो राजा तुजें 10% वतलो. तुजीं बरीं बरीं शेतां आसा तीं आपलीं कोत्तलो. तुजीं मनशां आसात, तुज्यो धुवो आसात, तांकां आपल्यो रांदपिण्यो आनी हेर दुसरे जागे आपणाच्या ह्या राजमालान दितलो. तुमची जमीन व्हरून आपणाचे अधिकारी आसात तांकां पे करतलो, तांकां उदारपसणाक दितलो. हें सगळें देवान सांगलेलें. हो एक सिस्टम. आयज आमचो हे सिस्टम कितें जाल्लें आसा? आमची शेतां खंय वयतात, आमच्यो जमनी कोण खाता, आमी आमचे जे वेंचून काडलेले आसा तेंचो आयज पागार खंय पावलेलो आसा. जायते फावटी हे लेजिस्लेचर जाता तो परजेक बरें करपाचे सुवातेर आपणाचो पागार खंय वाडोवपाचो हाचेर बरें चल्लेलें आसा. उरलेल्यो वस्तू आसात त्यो कुशीन घातलेल्यो आसात. पॅन्डेमीक आनी हें आनी तें म्हणून एक्सक्युजीस दिल्ले आसात. म्हणटच जे कोणी आमी लेजिस्लेचरान वेंचून काडल्यात ते बेजबाबदार मनीस.
ते समजनासले मनीस, तांकां खबर ना आपणाची जबाबदारी कितें ती. आनी जेन्ना हो लेजिस्लेचर आनी ही एग्जिक्युटीव जरी तर चुकता जाल्यार तिसरो हांबो कितें भाशेन ज्युडिशरी म्हणजे आमची न्यायसभा. न्यायसभेन आमच्या भारतान आसा आमचे लागीं सुप्रीम कोर्ट आनी आमच्या राज्यांनी आसात हाय कोर्ट्स. वेगवेगळ्या राज्यांनी हाय कोर्ट आसात. म्हणटच जेन्ना आमचो सरकार चुकता म्हणजे लेजिस्लेचर आनी एग्जिक्युटीव चुकता तेन्ना आमच्यान ज्युडिशरी लागीं वचपाक जाता. ज्युडिशरी म्हणटा ती कोणाच्या ताब्यान ना, सरकाराच्या ताब्यान ना, ती आसपाक जायना. पूण हे गेल्ल्या थोड्या वर्सांनी आमी पळयता आमची ज्युडिशरी तेंच जालां. सरकारान जे आसात आमचे प्रधानमंत्री आसा आनी आमचे चीफ मिनिस्टर आसात, आमचे मंत्री जे आसात ते खंयच्यान तरी आपली सुतां धरून आसात. जे निर्णय मेळटात आमकां आमचे ज्युडिशरी लागीं तांचेर आमचे जायते डावट उप्रासलेले आसात. दोळ्या मुखार आमकां नीत दिसती पडटा पूण ती नीत जे आमकां निर्णय येतात, जजमेंट येतात तातूंत दिसती पडनात. खंय तरी आमची ज्युडिशरी चुकल्या. आनी ही आख्खी आमची जेन्ना डेमोक्रेसी आसा तातूंत फोर्थ पिलर म्हणलेलो आसा. फोर्थ पिलर इज मिडिया, प्रेस. ह्या पासत हे प्रेस जे आसात तांकां रेस्पेत मान आसा. ते खंय वचत जाल्यार तांकां बेश्टे भायर उडोवपाक जायना. तांच्यान प्रश्न करूंक जाता. एग्जिक्युटीव आहा तांकां प्रश्न करूंक जाता, लेजिस्लेचर आहा तांकां प्रश्न करूंक जाता, परजेक प्रश्न करूंक जाता. कितेंय सारकें ना जाल्यार गव्हर्नन्स जें चल्लेलें आसा वा आमी आमचें राजकारण आसा तातूंत तांकां व्हडलो जागो आसा. पूण आयज दुखाची खबर ही आमचे प्रेस आसात तेय बी जबाबदार जाल्ले आसात. गोदी मिडिया म्हणलेले जाल्ले आसात. सरकार जें कितें सांगता तांकांच तांचेच वाटेन फोटी आहा त्यो सोत करून दाखयतात आनी सोत आसा तें लिपयतात. जी नेगेटिविटी आसा ती व्हडली करून दाखयतात. जी पॉझिटिविटी आहा तेचो एक धाकटो असो बेस्तो येता. ताका हेडलायन पासून सारकी आसना. पूण जें कितें चुकीचें आसा, दुखाचें आसा तेजी व्हडल्यो हेडलायन येता. आमचे मंत्री आमदार तांणी कितें केलें तेंची व्हडली हेडलायन येता. भोव करून ते कितें चूक करतात काय म्हूण सांपडावपाक रावतात. पेपर होंपपाक, चॅनल होंपपाक. ही बेजबाबदारी आमच्या प्रेसाची आयची. आनी हे 4 पिलर जेन्ना आमचें सारकें ना तेन्ना आमचें गव्हर्नन्स हाल्लें, आमचें राजकारण हाल्लें, आमची लोकशाही हाल्ली. आनी हें जाल्लें आमकां दिसती पडटा. भाव भयणीनो, हो एग्जिक्युटीव आनी लेजिस्लेचर म्हणटा तातूंत आमी आतां एलिसांवाक वयचे पयलीं हें समजून घेवपाक गरज. हो डिव्हलपमेंट म्हणटा तो फकत जे कोण मिनिस्टर आसात तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक न्हू म्हणला. पूण दर एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आमचे गोंयांत आतां 40 आमदार आसात. तर 40 आमदारांक एलोकेशन्स आसात. जो बजेट जाता आमचो डिव्हलपमेंट कसो जातलो म्हूण बजेट जाता. चीफ मिनिस्टर आनी आमचो फायनान्स मिनिस्टर ती सुटकेस घेवन येता आनी तातूंतले काडटा हो आमचो बजेट म्हणून. तातूंत 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, 40 आमदार आसा, तांकां एलोकेशन आसा. जायते फावटी फायली आडायन दवरल्यो, हें आडावन दवरलें, तें आडावन दवरलें, कामां जायनात, हें रडप. जाल्यार असलें जाता तेन्ना ती ज्युडिशरी म्हणटा ती आसा. हे आमचे आमदार आसात तांणी ज्युडिशरी मुखार धांवपाक जाय आनी सांगपाक जाय ज्युडिशरीक, पळय म्हजीं कामां जावपाक दिना चीफ मिनिस्टर, म्हजीं कामां जावपाक दिना हो पावर मिनिस्टर ऑर पंचायत मिनिस्टर ऑर ट्युरिजम मिनिस्टर. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव आमदार फकत, मंत्री न्हू, पूण म्हजें जावपाक दिना. जाल्यार वचून सांगपाक जाय ज्युडिशरीक. प्रेस आसा तांणी येवपाक जाय आनी ह्यो वस्तू दाखोवपाक जाय आमकां. आनी प्रेशर घालपाक जाय हे एग्जिक्युटिवाचेर. लेजिस्लेचर जे कायदे काडटा ते लोकां लागीं विचारपाक जाय. त्या पासत पब्लीक कन्सल्टेशन्स म्हणून आसात. कसलेय कायदे काडटा वा कायदे बदलता जाल्यार एमेंडमेंट्स म्हूण आसात, ते जरी तर करतलो जाल्यार पब्लीक कन्सल्टेशन जावपाक जाय. लिपचोरयां रातचे राती करून उडयले कायदे जाल्यार ह्या पासत आयज आमचें भाव भयणीनो आमचें हें आख्खेंच राजकारण आरेन दल्ललें आसा, पॅरलायज जाल्लें आसा. लेजिस्लेचर हॅज फेल्ड, एग्जिक्युटीव हॅज फेल्ड, ज्युडिशरी इज फेलिंग. दूख भोगता. प्रेस हॅज फेल्ड. आनी ह्या पासत आतां 5वो पिलर गरजेचो. 5वो पिलर इज द सिवील सोसायटी. आमी लोक उठ्ठा. जेन्ना आर जाल्या तेन्ना 4 जाणांनी ह्या आर जाल्ल्या मनशाक जेजुशी व्हेलो. 4 जाणांची गरज पडली.
घडी म्हणूंक जातालें द 4 पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी जे आसात ते तांणी आयज आमच्या हें गव्हर्नन्सा तेका आर जाल्ल्याक देवाशी व्हरपाक जाय, जेजूशी व्हरपाक जाय. वो आयज आमी हे 4 जे पिलर आहात ते 4य जरी तर चुकल्यात जाल्यार सिवील सोसायटी 5वो पिलर जो आसा, 5th पिलर आसा ताणें उठपाक जाय. आनी आर जाल्ले हे आमचे डेमोक्रेसीक, आर जाल्ले हे आमच्या राजकारणाक, आनी त्या राजकारणान हे सगळे राजकारणी जे आसात तांकां घालून देवाशी व्हरपाक जाय. चुकल्या आमी, आर जाल्या आमकां. भाव भयणीनो, चुकल्यात आनी आर जाल्यात तांकां पेकोवणी आसा. जेजूशी जेन्ना गेले तेन्ना जेजून तांचो भावार्थ पळयलो आनी आर जाल्ल्या मनशाक बरो केलो. पूण बरो करचे पयलीं भोव करून गरजेची वस्ती जेजून दाखयली. पुता तुजी पातकां तुका भोगसलीं. कित्याक आर कित्याक जालें तुमकां? आर कित्याक जालें आमच्या डेमोक्रेसीक, आमच्या राजकारणाक? कित्याक फेल जाल्यात, पातकान पडल्यात, चुकल्यात. जाणा जावन चुकल्यात आनी थोडे नेणारपणान चुकल्यात. चूक कसली जावं, आर कसली जावं, जाणा जावन केल्ली वो नेणारपणान केल्ली, तेचें भोगसणें मागपाक जाय, मानून घेवपाक जाय तांणी. वय आमी चुकल्या. आतां ह्या दिसांनी जायते जाण चुकल्यात म्हूण भायर सरतात, रिजायन करतात, टर्म काबार जावंकूच ना. हें रेजिग्नेशन जी आमचे आयचे आमदार जे करतात, पयलीं जेन्ना कामां जायना म्हजी, म्हजो सरकार आयकना, हांव तेच पार्टीन आसा पूण होच सरकार आयकना, तेन्ना जावपाक जाय आसलें. जरी तर सरकार करपाक लोकांन मॅन्डेट दिल्ली आनी जरी तर हाय कमांड आयकना जाल्यार जे कोण प्रेजिडेंट आसले तांणी तेन्ना रिजायन जावपाक जाय आसलें. लोकांक सांगपाक जाय आसलें, तुमी जें विचून काडलेलें आसा लोकांनी, आमचो हाय कमांड आयकना, आय रिजायन. आतां रिजायन जाल्यार कित्याक? कित्याक आतां बोळसां भरपाक जाय. कित्याक आतां दुसरी पार्टी म्हाका टिकेट कोण दितलो हें चोवपाक जाय. म्हणटच हे सगळे 40 जाणांचे मदले जे आमकां आतां रिकॉर्ड जाल्लो आसा, 60% ऑफ आवर लेजिस्लेचर, 60% रिजायन जाल्लो आसा वो चेंज जाल्लो आसा. जंय तांकां आमी विचून काडलेले थंय ते नात, उडक्यो मारून दुसरे कडेन पावलेले आसा. आख्ख्या भारतांत आमकां गोंयकारांक हो रिकॉर्ड म्हणून मेळ्ळा. शाबासकी आमकां, आमी विचून काडलेले. आमच्या आमदारांक शाबासकी, इतलें बरें आमकां दिलां देखून. जाल्यार म्हणपाक जाता हांचे मदलो कोण एकलोय आमचे पासत वो गोंयचे पासत रिजायन जावंक ना, आपणा पासत रिजायन जाला. आनी असल्यांक परतून थंयसर वयर वचपाक हक्क ना. हें लोकांक समजपाक जाय आनी तांकां आतां घरा दवरपाक जाय. पूण आतां आमचो 5वो जो आमचो खांबो आसा तोच जरी तर आहलो जाल्यार कितें जातलें? 5वो खांबो तुमी, आमी, सिवील सोसायटी, आमी लॉज नासलेलीं, आमकां तकली ना. आहा, समजता आमकां, आमचे लागीं डिग्री आसात, आमचे लागीं सगलें आसा आनी आमी समजता म्हूण. आनी जायते फावटी आमी म्हणटा नाकाच ती भानगडी, त्या पॉलिटिक्सान आमकां पडपाक नाका. ही बेजबाबदारी आमची. आमचे मदलीं जीं कोण आमी म्हणटा आमकां पॉलिटिक्स नाका, आमकां तितून पडपाक नाका, ही व्हडली बेजबाबदारी, समजून घेयात. म्हणटच आमी जबाबदार जावपाक जाय आनी आमी मुखार सरून हो बदल हाडपाकूच जाय. नाजाल्यार आमी मागीर पयशे घेवन वोट मारतले. वो कोण ना आमचे लागीं देखून आमी वोट मारपाक वेचिना. कोण जिखून येतलो? जे कोणें पयशे दिवन जे आपणाचे वोटर्स हाडलेले आसात ते जिखून येतले आनी आमी मागीर परतून रडटले. आर जाल्या तेन्ना जेजू मुखार आयलो, जेजून पातकां भोगसली आनी मागीर ताका हुकूम घालो, हांव तुका सांगता, उठ, तुजें आंतरूण घे आनी चल. आयज आमची डेमोक्रेसीक हो हुकूम गरजेचो. उठ, आंतरूण घे आनी चल, सारको चल. सिविक्स परतून शीक. आनी जे कोण आतां उमेदवार आसात तांणी कॅम्पेनींग करचे बदलेक पयले सुवातेर सिविक्स शिकची. जे कोण जाणात ते बरे आसात, जे कोण नकोत ताणें शिकचे. आनी आमच्या घरांत जरी तर हे आमचे उमेदवार येतात हें विचारात तांकां, डिवेलपमेंट आसूं, घाल दोब्यांत. कित्याक तो डिवेलपमेंट म्हणटा तो डिवेलपमेंट न्हू. डिवेलपमेंट म्हणल्यार कॉन्क्रिटायजेशन म्हूण समजल्ले आसा ते आमचे एंडे आसात ते. देखून विचारता आसतना ही जबाबदारी ते जाणात, असल्यांक विचून काडात. जबाबदारी नको, बसयात घरा. तर जेजून उठ म्हणून सांगलेलो तो उठलो आनी गेलो. आनी तो उठून गेलो तेन्ना जायते जाण जेजूचेर आड गेले.
जे धर्मशास्त्री असले जे समजताले हो आनी कितें कोत्ता, जें कितें आमी लोकांक जो कंट्रोल करपाक सोदता तो एम्पावर कोत्ता तांकां, देखून ताजेर आड उलोवपाक लागले, ताका ना करपाचो प्लॅन काडपाक लागले. दुसरे वाटेन लोक आसलो ते शाबासकी तांणी ताळयो मारली, वा असले आमी केन्नाच पळोवंक ना, अजाप. म्हणटच भाव भयणीनो, आयज आमी अजाप जाता वो जें कितें राजकारण जाता तें पळोवन आमी बरें जाता ताचेर आड वेता, वो ज्यो चुकी ज्यो जातात सारकें ना ताचेर आमी निशेध मारता, सारकें घालता. आमकांय जबाबदारी आहा म्हूण आमी समजता. जशी पर्जा तसो राजा अशें म्हणटात. म्हणटच जरी तर आमचे राजा जे आसात, आमचें राजकारण जरी तर पाड पडलां जाल्यार आमचेंय पाड पडलां, आनी आमचें पाड पडलां देखून आमच्या राजकारणाचें पाड पडलां, हें समजून घेया. देखून चूक आमची पयली, आर जाल्या ती आमकां जाल्या, आमच्या मनाक आर जाल्या, देवा मुखार हाडुया. आनी जेजू आमकां तेंच सांगतलो, उठ तुजें आंथरूण घे म्हणल्यार समजिकाय घे सारकी आनी चल. चल म्हणल्यार आतां एग्जिक्यूट कर जें कितें तूं समजलां तें, आनी हें एग्जिक्यूट करपाक बाराबर आसप गरजेचें. लोकसभा आनी राज्यसभा दोनी गरजेचे हे कायदे पास करपाक. जाल्यार एग्जिक्युटिवान जे मंत्री आसात आनी तांचे बरोबर जे सेक्रेटरी आसात आनी हेर जे वेंचून काडलेले आसात ते गरजेचे हें एग्जिक्युशन करपाक. म्हणटच आमी लोक बाराबर रावप गरजेचें हें एग्जिक्यूट करपाक. आनी हें सगळें जाता आसतना जरी तर आमकां अन्याय जाता जाल्यार आमी देवाशी वेता न्याय घेवपाक. ज्युडिशरी आसा आमचे लागीं ते देवाच्या नांवान आसात म्हणपाक जाता. देखून आमी कंप्लेन करप गरजेचें, तोंड उगडप गरजेचें, सारकें ना ताचेर फिर्याद मांडप गरजेचें. आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान, आमच्या भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान सगळ्याहून व्हडलो आनी म्हत्वाचो म्हणटा तो होच कायदो, हो जो आमकां रायट आसा तो, की आमच्यान चूक जाता तेन्ना, सारकें ना तेन्ना आमच्यान ताची न्याय मागूंक जाता. जाल्यार ही कृपा भाव भयणीनो आयज आमकां मागुया. आमच्या सगळ्या राजकारण्यांक ह्या आल्ताराचेर दवरुया. तांणी आपली चूक मानून घेवन बोगसणें मागूंक आनी तांकां बोगसणें फावो जावंक मागुया. जे कोण बोगसणें मागना, जे कोण चूक मानून घेनात तांकां देवाचो न्याय फावो जावंक मागुया.